सुरवातेक गीत गाऊया हिम नंबर I5 on page 118. हांव तुजो इबाड्यो पूत म्हजी वाट पळयता आसलोय म्हजे पापोन उपकारपण दयाल काळजान विसरलोय हांव तुजो इबाड्यो पूत म्हजी वाट पळयता आसलोय म्हजे पापोन उपकारपण दयाल काळजान विसरलोय घर सोडून हांव वचना तुजी वेंग हांव सोडचोना तुजो मोग विसरचोना तुजो मोग विसरचोना घर सोडून हांव वचना तुजी वेंग हांव सोडचोना तुजो मोग विसरचोना तुजो मोग विसरचोना. एमीस आमी भेटयता यादनीक आनाक्लेत फर्नांदीस हाच्या ओतम्या खातीर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणांनो, आयज आमी प्राचीत कालाच्या चवथ्या आयतारांत आसा. ह्या आयताराक संतोसाचो आयतार म्हणटा. आमचे प्राचीत कशें जाता ताचेर नियाळ करप आनी जेजूचें पुनर्जिवणपण आमकां आठवल्या बोरवंशा खातीर आमी संतोसता. हो आयचो आयताराचो हेतू देवाचो मोग आनी बोगसणें आमकां ताचेशी परतून घेवंक उलो दिता. तर ह्या मिसान वांटो घेतना बापाच्या मोगाचो आनी बोगसण्याचो अनुभव घेवंक बोरवंशाच्या जिवंक देवाचो आदार आमकां मागुया. आनी म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, हो प्राचिताचो काळ आमकां आपयता आमच्या जिविताची नवसरणी बदलप करूंक. हातूंत आटापलोले आसा आमी पातोक पयसावंक आनी ओदीक जेजूशी धांवून वचूंक. देखूनच ह्या वेळार आमची पातकां ओळखून घेवन काल्तिकायेन देवाचें बोगसणें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर एका स्थळ्यान दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. सोम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा,
तुज्या पुता जेजू वरवीं आम्हा पातक्यांक तूं बक्षिताय आनी मधूर मोवाळ कोणवळायेन तुजे वेंगेन परतून घेताय. तुज्या दुलोप दोयाळ काळजाचो ओ मोग ह्या प्राचीत काळार चाकून आमचेर चुकलोल्या आमच्या भावां भयणीक कुशेन भोगसूंक आनी उदार काळजान वेंगेंत घेवंक आमकां तयार कर. ए पोरी, आमच्या काकुतसारा बापा सारकीं जावन तुजें काळीज आमी दादोशी करतल्यांव आनी पास्कांची दोबाजीक परोब संतोश भरीत काळजान आमी सोमरोपतल्यांव. हें बाग आम्हा सोमेस्तांक फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवें पवित्रात्मेच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक आमेन. आमेन. जोशुआच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सोर्वेस्परान जोशुएक म्हटलें, आयच्या दिसा हांवें इजिप्ताची लॉज तुमचे वयली काडून उडयली. इस्रायलितान गिलगालाक पेणे केलें आनी थंय जेरिकोच्या मैदानार म्हयन्याच्या 14व्या दिसा सांजे वेळार तांणी पास्कांची परब समोरंबली. पास्कांचे सकाळीं त्याच दिसाचे उत्पन्न तांणी केलें. मुणगे कोंबीर नासलोलो उंडो आनी भाजलोली गंवाची कणसां. तेन्ना तान मुणगे पयलेच फावटी त्या देसाचें उत्पन्न तांणी केलें. त्या दिसा तान माना आनीक पडूंक ना आनीक माना मेळो नासलोलो देखून इस्रायलीत लोक त्या वर्सा तान काना देसान उत्पन्न जालोलें तेंच खावंक लागलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावंक दी. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगलीं म्हणुया. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळार सर्वेस्पोराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सोवे म्हज्या ओतम्यांक वडवीक मेळटा. हें आयकून कालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगलीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांवें आशेवन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगल्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताचेर दोळे लावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दळदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. बागिवोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटीवेलें वाचप. भावां भयणीनो, कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर तो एक नवी रचना. पोरणे गेलें आनी आतां सगलें नवें जालां. हें सगलें देवा कडसून आयलां. ताणेंच क्रिस्ता वरवीं संदान करून आमकां आपले वेंगेन परतून हाडल्यांत आनी हें संदान दुसऱ्यांक पावोवचें मुण्यारपण आमकां दिलां. कित्याक देव क्रिस्ता सोवें आसलो
आनी मनशांची पातकां तांचेर थापी नासतना संवसाराक आपले वेंगेंत परतून हाडटालो. आनी आतां ह्या संदानाचो संदेश परगटचें काम ताणें आमचे आदीं केलां. म्हणटच आमी क्रिस्ताचे दूत आनी आमचे उदेशी खुद देव तुमकां उलो मारता. क्रिस्ताच्या नांवान आनी तुमकां अशी विनोती कोत्ता. देवाशीन परतून येयात. जेजूक कसलेंच पातक नासलें, तरी ताचे सोवें आमी देवाचें प्रमाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे पासत पातक जायसो केलो. देवाचें उतर हें. उदगाराक सगळीं उबी रावया. हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाराचेर आनी तुजेर आड चूक केली. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. एक दीस दोन वसूलदार आनी वायटवी मनशां जेजू उलयता तें आयकूंक ताचेशी येतालीं. आनी फारिसेव तशे धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे सांगाती बसून जेवता खाता. देखून ताणें तांकां अशी एक वपार सांगली. कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले आनी तांचे मदल्या धाकट्यान बापायक अशें म्हटलें, बापा, म्हाका पडटा, तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी ताणें तांकां दायज वांटून दिलें. आनी थोड्या दिसां भितर धाकटो पूत आपणाचें आसलें तितलेंय एकठांय करून भायर सरून एका परक्या पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. आनी थंय मोस्तें जिवीत जेवन ताणें आपल्या दायजाची वाट लायली. आनी ताणें सगळें ओगडावन उडयतच त्या गांवांत एक खोर बूक पडली आनी तोय ओचोडणीक सांपडलो. तेन्ना वचून त्या गांवांतल्या कोण एकल्यागेर तो चाकरेक रावलो. आनी ताणें ताका आपल्या शेता बाटान दुकरां चोरूंक धाडलो. आनी दुकरां खाता तीं सांगाची सोल्लां खावन तो आपलें पोट भरूंक सोदतालो, पूण ताका कोणूच दिनासलो. शेकी सोयरानांत येवन ताणें म्हटलें, कितले दिसवड्याचे मानाय म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरो जायसर जेवून खावन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणूंक आतां आनीक म्हाका फावना. तुज्या मानायांतलो एकलो कसो म्हाका धर. आनी तो उठून आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज चुरचुरलें. आनी धांवून वचून ताच्या गोळ्याक ताणें वेंग मारली आनी ताचे उमे घेतले. आनी पुतान ताका म्हटलें, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणूंक आतां आनीक म्हाका फावना. तेन्ना बापायन
चाकरांक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक आंगवस्त्र वेगींचे वेगीं हाडून ताका न्हेसोयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वाणो घालात. गुळगुळीत पाटकुळो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावन पियेवन कुशाल जावया. कित्याक हो म्हजो पूत मेलोलो तो नव्यान जिवंत जाला. सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. आनी तांणी जेवूंक सुरू केलें. तेन्ना ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो आनी येवन घरा लागीं पावता पावता ताणें संगीत आनी नाच जाता तीं आयकलीं. आनी एकल्या चाकराक आपोवन कितें जालां गाय म्हूण ताणें विचारलें. चाकरान जाप दिवन म्हणलें, तुजो भाव आयला आनी तो सलमती पावलो म्हूण तुज्या बापायन गुळगुळीत पाटकुलो मारला. पूण तो जबोर रागार जालो आनी पोर्तिपालून ताणें बापायक अशें म्हटलें, पळय, इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजी सेवा चाकरी करतां आनी तुजें उतर हांवें केन्नाच मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टां बरोबर जेवंक पियेवंक तुवें म्हाका केन्नाच एक बोकडो लेगून दिलो नाय. पूण नायकिणी बरोबर आपलें दायज खावन ओगडावून हो तुजो पूत येना फुडें तुवें ताचे पासत दाटो मोठो पाटकुलो मारलोय. पूण ताणें ताका सांगलें, पुता म्हज्या, तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय आनी जें कितें म्हजे लागीं आसा तें सगलें तुजेंच. पूण बरें जेवण करून आमी कुशाल जावंक पुरतें कारण आसलें. हो तुजो भाव मेलोलो तो नव्यान जिवंत जाला. सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, चवथो आयतार प्राचीत काळांतलो. चवथें सातोळें प्राचीत काळांतलें. आनी प्राचीत काळ एक बऱ्यांतलो बरो काळ. शुभ वेळ हो म्हणटा बागेवन पावलो. तारणाचो दीस हो तशेंच बागेवन पावलो आमकां सांगता. आनी आमी ह्या प्राचीत काळान देवाची काकूट आनी दया जिखून घेवंक सोदता. कित्याक आमी वळखता आमी पातकी म्हणून आमकां कास्त फावो आनी देखूनच देवाची दया आमकां जाय. पयल्या वाचपान तुमी आयकलां जोशुआच्या पुस्तकांतलें वाचप आनी थंयसर सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, आयच्या दिसा हांवें तुमची वयली कास्त काडून उडयली. हो तो देव आमचो, ताणें कास्त काडली. ताच्या पुतान आमची कास्त आपणाचेर घेतली आनी देखूनच तो देव म्हणटा संतोश बरीच जाया. देखून सुरवातेच्या उतरांनी तुमी आयकलां हो आयतार संतोशाचो आयतार. आनी पोरजेक इस्रायलाचे सुटका मेवली देखून ते जेवण करता. भावां भयणीनो, पास्कांचें जेवण मेंढरो मारता आनी हो मेंढरो म्हटल्यार तोच तो जेजू देवाचो पूत. पास्कां दिसा अशेंच आमी करतले बाबा भयणीनो. दुसरें वाचप बागेवन पावलुचें आमकां सांगता हे भाशेन, बी रेकॉन्सायल्ड. रिकॉन्सिलिएशन. देवा आनी आमचे मोदेकोत
आनी आमचेच मोदेकोत फूट पडल्या. आतां हो सोंबून तुटला मोडला तो बांदून हाडुया. बी रिकॉन्सायल वीथ गॉड एंड वीथ वन एनादर. ही मॅसेज ओडली आयज आनी ह्या प्राचीत काळान भाव भयणीनो, जेन्ना मनशाचो दुस्मान जाता, जेन्ना मनीस दुस्मानकायेन एकामेका ताईं चलता भोंवता, जेन्ना मनीस देवाक साडून दिता, देखून कितले पावटी आयज पर्यंत तुमी उतरां आयकल्या, देवाशी परतून येयात, तुज्या भाव भयणीच्या एकवटान परतून येयात. हें रिकॉन्सिलिएशन. तर हो ताळो देवाचो आमच्या काळजांत मनान घेवया आनी एक बरी वस्त, एक खरी घडणी म्हणटा पळय ती त्या वेचीक पुताची. वेचीक बापूय, ताका 2 पूत आसले, एक पूत सांडलोलो, एक पूत मोस्तो जालो आनी हो बापूय म्हणटा पळय तो खुणा देवाची, रुपकार देवाचो. त्या डॅडीचें, त्या बापायचें काळीज तुमी पळयलां. हो पूत ताचो मोगाचो दुसरो पूत निमाणो तो, कितलो बापूय आपल्या पुताची आपुरबाय करतालो, तरी आसतना ताणें बापायक एटॅक मारलो. दी आतांचे आतां, म्हाका कितें पडटा पळय तें. हो व्हडलो अपमान. जेन्ना बापायचे संवसारांत दोळे उक्ते आसतना एक पूत अशें आपल्या बापायक म्हणप, एक भालो तो मात्ता आपल्या बापायचेर, केदो व्हडलो अपमान करता. ताका अशी बोगसणें फावना. आनी तुमी पळया हो पूत कितें करता पळय तो, ओगडायता सगलें. ताचें तुमी जिवीत आयकलां. तो दुकरांक पडयता, दुकरांक राखता, असलो वावर. सगळे ताचे इश्ट ताचे लागीं दुडू आसले पळय तेन्ना बरोबर आसले, तें सगलें सोंपलें. तांणी ताका सोडून दिलो, पूण तेच्या डॅडीन ताका सोडूंक ना. कितलें तो गोडे मागणें करतालो घरांत. आनी हो पूत कितें करता, झाडां पोंदाक काल रावता, ताचे दोळे उगवटा. सोयरानान तो येता. ही कम्स टू हीज सेन्सेस. वळखता आपणें वायट केलां आनी तेच घडये तो निचेव करता, थाराव घेता. आनी तो म्हणटा हांव म्हज्या डॅडीशी वेतलो आनी डॅडीक म्हणटलो हांवें तुजेर आनी स्वर्गाचेर चूक केली, म्हाका बोगोस तूं, म्हाका एक तुजो मानाय कसो लेखून घे, पूत कसो न्हय. आनी तो घरांत भितर सरतना उंबऱ्याचेर पावलो पळय तेन्ना ताचो डॅडी घरांत आसलो. ताच्या डॅडीची नदर आपल्या पुताचेर पळयता आनी तो रावना डॅडी तो घरांत भितर सरतलो म्हणून. तो आदी फुडेंच धांवन धांवन दाराशी वेता आनी ताका वेंगीन घेता, गोपान घेता. आतां ताची उतरां लेगून तो आयकना. तो म्हणटा डॅडी सॉरी, ती उतरां लेगून आयकना. ताचें तोंड तो हातान बंद करता. हो तो देव आमचो कितलो मोगाळ, हो तो देव आमचो कितलो काकूतसार आमची ताई. देखून आमी आमचो जबाब दिला, चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ आनी गोड. भाव भयणीनो, हो तुमकां विचार. हो डॅडी म्हणटा पळय तो देव, ह्या देवाचो अनुभव हे भाशेन तुमकां आसा. चिंता, नियाळ करा. डू यू रियली एक्सपिरियन्स that goodness of God? Do you really experience the mercy of God? Or just आमच्या वयल्या वयर मनांत येता देव आसा. भाव भयणीनो, 2 दीस जाले बँकॉक, म्यानमार, कितें घडलां तें तुमी
पळयलां तुमच्या दोळ्यांनी अर्थक्वेक, आनी कितलो ओकोंड अर्थक्वेक. आमच्या भारताक लेगून ताचो परिणाम लागला. व्हडल्यो इमारती शेवटून पडल्यो एक एक मिनिटा भितर, एक एक घोडये भितर. कितलो लोक मेला, कितलो लोक जखमी जाला. मनशाचो शेवट खंय? मनशाचो शेवट कितें? कितें घडोवंक जाता? केन्ना? कोण कितें जाणा? मोतीन दवरा, उगडास दवरा. देव उलयता न्हूच पाद्री आंगासोर सेरमांव कोत्ताना. देव उलयता आमकोडे न्हूच आमचे रेतीर जाताना. पूण देव उलयता असल्यो घडण्यो जाता पळय तेन्ना त्या घडण्या उदेशी देवाचो ताळो आमकां आयकूंक येता. तुमी चिंता आनी नियाळून पळया. देवान ताका कास लावंक ना. देव कास लावपी न्हय. फाटल्या दिसांनी आमी तसोच गॉस्पल वाचलेलें. सिलोआम एक टावर पडलेली आनी 18 जाण मेलोले. जेजू सांगता आनी जेजू म्हणटा तुमकां दिसता हे 18 जाण मेल्या पळय ते भाशेन ते दुसऱ्याहून अदीक पातकी आसले? ना म्हणटा तो. अनलेस यू रिपेंट you will meet with such faith. तुम्ही जो तर मन बदलना जाशात जाल्यार तुमकांय अशेंच घडटलें. देवाची काकूत आमी मागुया, आमचें जिवीत ताऱ्यार घालुया आनी बरे तरेन पास्कांचे परबेक तयार जावया. उबी रावन आमचो बाबार्थ सोबे माजार परगटुया. सगलीं बरोबर म्हणात. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी समवलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्या मदेन देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्ताचो एकदार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. फिलिप नेरी आमच्या कार्दियाल साहेबान, सिमियांव आमच्या आदारी गवळी बापान, याज्ञिकांनी आनी मोतवाशांनी पोरचेक बापाच्या मोगाचो अनुभव घेवंक, सोंपेपणान दिवंक आनी हे वरवीं बरवाश्यान जिवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजेचें बरेपण पळोवन नितीचे निर्णय घेवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या कुटुंबान मोगाक बोगसण्यांक सदांच सुवात दिवंक फावो तसलें वातावरण आमी कुटुंबाच्या वांगड्यांनी सांबाळूंक आनी हे वरवीं बरवाशांची वांगडी कशी जिवंक देवाची कृपा आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांनी आमी बापाचो मोग
आनी बोगसणे अणभवून न सरलेल्या बरवाश्यान आनी संतोशान जिवंक बापाचें बळ आमकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. हें आमी मागतांव क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेटोनिंग गीत गावया. C22 पेज 37. माफी मागता शांती दिता देवाक पेलाक मोगान तुवेंगोन म्हजी वोपणी करूंक येता. माफी मागता शांती दिता देवाक पेलाक मोगान तुवेंगोन म्हजी वोपणी करूंक येता. भाव भयणीचो राग दोन आसा हे बेटोनेंत नाबाक तुका. हांगाच दवर तुजी दाणां पयली शांती करूंक तूं वच. माफी मागता शांती दिता देवाक पेलाक मोगान वेंगोन म्हजी वोपणी करूंक येता. म्हज्या बाबां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक आमकां सोमेस्तांच्या भोव दयाळ बापा, आमच्या बाबां भयणी लागीं शांती केल्या शिवाय तुजे मुखार देणी घेवन आमी येवं नये म्हूण तुज्या पुता जेजून आमकां शिकयलां. देखून हें बलिदान तुका भेटयतना सगल्या आमच्या बाबां भयणींक काळजांतान बोगसून आनी कालतेपणी तांचेय बोगसणे मागून तुजे कुरपेन एकामेका लागीं आमी शांती करता. तर ह्या शांतीच्या योजनान आमा सोमेस्तांक बरोबर करुणायेन तुजे वेंगेन घे म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातक्यांचो तूं कितलो मोग करताय आनी तांकां तुजे वेंगेंत घेवंक केदे व्हडे आशेन तूं राखून रावताय. तें आमकां तुज्या पुता जेजून वपारींनी आनी आपल्या कोरण्यांनी दाखयलें. जेन्ना पातकी मनीस कितलीं विकोट ताचीं पातकां जालीं जाल्यारूय पातोक रोडून परतून तुजेशी येता तेन्ना तुजें दोयाळ मोवाळ काळीज उतरां व्हडत्या संतोशान मुरगोडटा. आनी तुज्या सांडलोल्या भुरग्याक तुजे मोगाचे वेंगेन तूं घेताय आनी पवित्र आत्मो ताच्या काळजान घालून ताचो आत्मो देवीक जिवान परतून भरताय आनी सोर्गींच्या देण्यांनी सोबयताय. केद्दें व्हडतें बाग आमचें. गोर सांडून गेल्ल्या भुरग्यांक बापायन परतून गोपान घेतली. देखून देवदूतां आनी सोमेस्त भोगतां सांगाती भोव करून स्वर्गार पावलोल्या सगल्या तुज्या इबाडिया भुरग्यां बरोबर तुज्या अप्रेमीत काकुतीच्या मोगाचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलवरांचो सर्वेस्पोर तूं.
स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान ऊन सोर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय ऊन सोर्गी तुका जोय जोय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातोस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक कोरात भावार्थाचो गूट परगटुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर बापा शेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्यान सोमेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां यो तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी तुमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर तुमचें फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमन्यांव गीत गावया D7 पेज 50. देव जाता मनशांचें काण लिपलोलो उंट्या रुपान. ताणें वाडले भुकेल्या पियोंक दिलें ताणेल्यांक. ताचो मायमोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मायमोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मायमोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मोग मिटमेर नाशिल्लो. ल्हान व्हडल्यांक दुर्बळ क्रेस्तांक सांगाती दोनया चाकरांक. एकाच जेवणाक बसलोली सगळीं भुरगीं देवाची. ताचो मायमोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मायमोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मायमोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मोग मिटमेर नाशिल्लो. मोनांतलो जीवन जालो बरी पूण कोरात सापलो. ह्या पास्काचें तें जेवण खोराकाचें तें जेवण. ताचो मायमोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मायमोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मायमोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मायमोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मायमोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मायमोग मिटमेर नाशिल्लो. ताचो मोग मिटमेर नाशिल्लो. जेजूच्या पास्कांत वांटो
कोरारान भागपूण बरो या मेसाच्या बागेल्या या जेवणाच्या वाटेल्या ताचो माय मोग मीठ मेर नाशिल्लो ताचो माय मोग मीठ मेर नाशिल्लो ताचो माय मोग मीठ मेर नाशिल्लो ताचो मोग मीठ मेर नाशिल्लो ताचो माय मोग मीठ मेर नाशिल्लो ताचो माय मोग मीठ मेर नाशिल्लो ताचो माय मोग मीठ मेर नाशिल्लो ताचो मोग मीठ मेर नाशिल्लो. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बाप्पा, आमी तुजीं पातकी भुरगीं तुजे वेंगेन परतून आयल्याव देखून तुवें जेजूच्या कुडी रोगताचें व्हडलें जेवण तयार केलें आनी तातूंत आमा सोमेस्तांक वांटो दिलोय. देखून सगलीं बरोबर आमी तुका दिनवासतांव आनी एकामेकाचें तुजेशी परतोप कुशालकायेन सोमरबून ह्या फुडेंय आमी एकामेकाक भोगसून तुजे कोडे आनी आमच्या भावांक भयणी कोडे शांतीन आनी मोगान जियेतल्या म्हूण आतां तुका भास दितां. ती पाळूंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसूया. सुमानाचो प्रोग्राम आयज मिसाची मांडावळ केल्ल्यांक आमी काळसंतान दिनवासता. तशेंच आमचे दिनवास तुमकां सगल्यांक हे बरे रितीन ह्या मिसांत वांटो घेतलो. फाल्यां मिसां सदांचे भाशेन 7 वरांचेर, 8 वरां 15 मिनटांचेर, 9:30 वरांचेर, 10:30 वरांचेर मीस पुर्तुगेज भाशेन आनी सांजे मीस 5:30 वरांचेर आनी सांतूश पासूश. 5 एप्रिलाचे सोणवार आमचे आयताराचे मीस 6 वरांचेर जातले आनी मिसाची मांडावळ करूंक आर्सेनिया रिबेरो आनी आल्झिरा फेर्नांदीस. 6 तारखेर एप्रिलाचे 5 आयतार आनी हो आयतार भेटयला जुबिली ऑफ टिनेजर्स. मिसां सदांचे भाशेन 7 वरांचेर झोन 13 तानिया मिरांदा लारिसा दा सिल्वा. 8 वरां 15 मिनटांचेर झोन 14 लेस्ली नोरोन्हा. 10:30 वरांचेर मीस पुर्तुगेज भाशेन आनी सांजे 5:30 वरांचेर आनी सांतूश पासूश कोंकणी भाशेन झोन 15 एनी फेर्रांव आनी एलिझाबेथ डिसोजा. तुमी नोटीस केला 9:30 वरांचे मीस हांवें वाचूंक ना कित्याक एप्रिलाच्या म्हयन्यांत आनी मायाच्या म्हयन्यांत भुरग्यांचे मीस आवय बापायचे मीस 9:30 वरांचेर आमचे इगोर्जेंत जावचे ना. आमची पॅरिशनर्स ऑफ सेंट मायकल चर्च भायर आयलोली आसा. डोनेशन कुपन्स घेवपाक तुमी तांकां आदार दिवचो म्हूण मागता. एक कॉन्सर्ट ऑफ सेक्रेड म्युजीक भक्ती गायनांतल्यान नियाळ मेडिटेशन थ्रू सेक्रेड म्युजीक जातलो 30 मार्च येता त्या आयतारा दीस 7 वरांचेर सांजेच्या एट द चॅपल ऑफ सेंट एंटनी थंयसर कोवेंत आसा पळय थंयसर ओल्ड गोवा. आनी इट वील बी कंडक्टेड बाय मायस्ट्रो फादर रोमियो मोंतेर. तुमकां सगल्यांक आमंत्रण आसा. फ्री तो कॉन्सर्ट. ब्लड डोनेशन कॅम्प आमचे PPC कडून हाडटा इन कोलॅबोरेशन विथ गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोली. 31 तारखेर 31 मार्च सकाळीं 10 ते 12:30 वरां पर्यंत इगोर्जेच्या हॉलांत. पिडेवंतांक आनी जाणट्या माथ्याऱ्यांक पवित्र कोमन्याव आमी वांटल्यावन 3 तारखेर एप्रिलाचेर
पयलो ब्रेस्तार म्हयन्याचो सावंत तोमे वॉर्डांत आनी 4 तारखेर पयलो शुक्रार म्हयन्याचो उरलोले वॉर्ड झोन आसा पळय थंयसर तांचे खातीर आमी मागुया. तशेंच सोसायटी ऑफ पिलार दाखोळ करता एक दाखोवणी लेंथन ऑपेरेता जिविताचे जिवीत उजवाडाचो उजवाड पिलार मोनास्त्री 5 एप्रिलाचेर सांजेच्या 7 वरांचेर सगल्यांक तुमकां आमंत्रण आसा. गेल्या आयतारा आमचे इगोर्जेन धर्मदान जालां 43,742 रुपीज सगल्यांक तुमकां काळजंतान दिनवासता. Admissions for open school standard 10 and standard 12 Delhi board उक्ती आसा ऑक्झिलियम कॉन्व्हेंट इस्कॉलांत कारण जाले. रेगुलर क्लासीस जातल्यो 2 ती 5 वरां सांजेची. आतां तुमकां कॉन्टॅक्ट करपाक ऑक्झिलियम कॉन्व्हेंट इस्कॉलांत कारण जाले वचपाचें. तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. देव बरी रात आवडेता आनी उबे रावून आशिर्वाद घेवन कुशालकायेन घरा वचुया. सर्वेस पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक गीत गावया हिम नंबर F7 on page 88. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीना दिवन चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखून. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीना दिवन चलया आमी पोतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखून. जेजू चल्लो मोगा रस्त्यार मोगा रस्तो आमी दोरया. पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी कोरया. पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी कोरया.